जिंदाबाद जिंदाबाद. Welcome CM sir, नमस्कार. किती खबर? नमस्कार. खबर कितें विचारता? हांव हांगासर खबरी मारपाक येवना, मुद्द्याचें उलय. आ, मुद्द्याचेच उलयता. मुद्दो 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 हे रस्त्याचेर खड्डे वचून आसात. पळय सांगता तें आयक, आमच्या गोंयच्या रस्त्यार खड्डे जे आसात न्ही ते बाकीच्या राज्या भशेन ना. गोंयच्या रस्त्यार जे खड्डे आसात ते आमचे हेल्थ प्रॉब्लेम सॉल्व करता. कोणाकय जर मुतखडो जालो आसत ताका दोतोरागेर वचपाची गरज ना. पयल्यान पयलीं सांगता, खंयच्या रस्त्यार गाडी जर फास्ट चलयली न्हू रे जाल्यार गाडी इतकी फास्ट घालता की मुतखडो ऑटोमॅटिकली विरगळून नाच जाता. हें तुमकां कळ्ळें गेल्लें वयता. आ, कितें सांगता? हें एकूच रिजन ना, आमच्या गोंयच्या रस्त्या वेले खड्डे ड्रायव्हराक न्हिदेसून उठयता, तेच्या खातीर एक्सिडेंट चड जावपाक पावना. सारकें, गोंयचे रस्ते सामके पावरफूल. पयर म्हगेलो एकलो शिवोलेचो फ्रेंड घरा कडेन चटणी करपाक जाय म्हणून म्हापशे बाजारांत गेलो आनी मिरसांग, कोथमिरे पालो, लिंबू सगळें ताणें घेतलें आनी परतो जो पळय तो शिवोले पळय घरा कडेन वतालो तेन्ना ताणें शिवोलेच्या रस्त्यार गाडी इतली फास्ट चलयली, इतली फास्ट चलयली, ताका आनी घरा कडेन वचून चटणी कर म्हणची पडली ना आवयन. तागे ऑलरेडी गाडये भितर वेवस्थीत चटणी जाल्ली सगळी. खूब बरी गजाल आसा. आ, सामकी. पूण म्हाका एक सांगात, तुमी काल मुंबय कित्याक गेल्ले? फडणवीसागेर कितें जेवण बी आशिल्लें काय कितें? ना, फडणवीसागेर वचना. म्हजो एक फ्रेंड आसा हगलेले म्हणून, तेज्या बड्डेक गेल्लो. कितें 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 नांव कितें? हगलेले. शी. पळय, शी म्हणपाची गरज ना. हगलेले ताका आबी म्हणटात शॉर्ट फॉर्मान. तेजें फूल नेम हर्ष गंगाधर लेले, म्हणजेच हगलेले. हें तुमकां कळ्ळें गेल्लें वयता. हय. पळय थेकेर काडो नाका, जेवणाचेर वडका घेयिल्लो. जेवणार वडका? पळय कदाचित तुका खबर नासतलें, पूण वडका म्हणटा तो बटाटा पासून तयार केल्लो गेल्लो वयता आनी बटाट म्हणल्यार भाजी, सो वडका हो कायद्यान सालाद जाता. बरें सीएम सर, आजकाल वचत थंय प्रत्येक पक्षाचे कार्यकर्ते दिश्टी पडटात, वॉट्सएप ग्रुपांनी, फेसबुकाचेर, इंस्टाग्रामाचेर, आनी ते एकमेका कडेन झगडटातय बी. हाजेर तुमचें कितें म्हणणें? न्ही म्हणजे तुमची एक स्ट्रेट मेसेज गोंयच्या प्रत्येक पक्षाच्या कार्यकर्त्यां खातीर. सगळ्या कार्यकर्त्यांनी सकाळी उठोवन प्रचार सुरू करचे पयलीं आपलो लिडर त्याच पक्षाक आसा काय दुसऱ्या पक्षान उडी मारली हें कन्फर्म करूनच तेज्यांनी प्रचाराक सुरवात करची. बेश्टीच लज करून घेवची न्हू, स्वताकय बी आनी तेज्या लिडराकूय बी. लज आनी खंयची ती आसती बी लज भाजून खाल्या. एनिवे सीएम सर, लास्ट प्रश्न. केजरीवाल सांगता की गोंयाक खंय आम आदमी पार्टीचें सरकार आयलें जाल्यार लोकांक खंय शिर्डी, अजमेर, वेलंकनी खंय खंय भोंवपाक मेळटलें म्हणून. तुमचें सरकार जर परत येवन तुमी जर मुख्यमंत्री जाले जाल्यार तुमी लोकांक खंय धाडटले? पळय केजरीवालाक खंय धाडपाचें आसात पळय न्हू रे ताका धाडोनी, म्हाका तेजेर कमेंट करपाचें ना. पूण आमच्या गोंयांत सरकार येवन परत जर हांव जर सीएम जालो जाल्यार जे अनमॅरीड चले आसात तांकां सगळ्यांक बँकॉक धाडले गेल्ले वयतले. डेफिनेटली 100%. आ, जालें जालें, आनी आनी कांय नाका उलोवपाक. येस, अच्छे दिन. जिंदाबाद जिंदाबाद.